एक म्हणल्यार काल जेन्ना म्हाका प्रिंसिपलान फोन केलो तेन्ना मागीर रोखडोच म्हाका ऑनरेबल मिनिस्टर सुभाष पाद्रीकरांनी फोन केलो आनी सुभाष पाद्रीकर पर्पल फेस्टाक बिजी आशिल्ले न्ही ताणें म्हाका सांगलें की मातशें लक्ष घाल कितें जालां तें पळय म्हणून हांवें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतजीकूय तांच्या नदरेक ही गजाल हाडली आनी म्हाका प्रिंसिपलान व्हेरी क्लियरली सांगिल्लें की हो इन्सिडंट जाला तो माकडांक लागून जाला जे रूफ आनी कॉन्क्रीट आसा हाजे मदीं जे गॅप आसा त्या गॅपांच्यान माकड येता आनी माकड मोठ्या संख्येन हांगा येतात आनी ते थंय रुफाचेर फॉल सिलिंगाचेर नाचता त्या खातीर ते फॉल सिलिंगाचे ते तीन शीट आसा पळय न्ही ती पडल्या आनी ती तीन शीट आसा ताका सायडीक धार आसा ती धार मातशी डेंजरस त्या भुरग्यांक माथ्यार बी पडल्यार कितें इंजरी जावंक शकता अशी जाल्ली आसा आनी हाका आनी एक सजेशन म्हाका प्रेसा कडल्यानूय मेळ्ळें की सायडीक जर फेन्सींग जर केलें जाल्यार माकड स्कुलान येवपाचें बंद जावंक शकता सो आमी ह्यो दोनूय गजाली जो गॅप आसा तो बंद करपाचो आनी सायडीक फेन्सींग करपाचें ही दोनूय सजेशनां आमी PWDक दितले तांकां कितें तें टॅक्निकली कितें फिजिबल आसा तें तांकां पळोवन पूण गव्हर्मेंट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तशेंच लोकल MLA आनी मिनिस्टर फॉर सोशल वेलफेअर सुभाष पाद्रीकर वी विल नॉट कॉम्प्रोमायज ऑन सेक्युरिटी ऑफ द स्टुडंट भुरग्यांच्या सेफ्टी खातीर आमी कितें करपाक जाय तें करतली. आतां हो इश्यू आसा सिरियस आसा काल खंय तरी तकलेक चेडवाचे तर मार लागला हो मोडलो जावंक शकतालो आतां कितले दिसा भितर हे फेन्सींग आतां तुमी ज्यो आतां घडल्या कितले दिसा भितर जातले पळय हे एज्युकेशन डिपार्टमेंट स्वता काम करना आमी जेन्ना पळय प्रिंसिपलाचो रिक्वेस्ट करून आमकां डिसेंबरान आयिल्लो आमी ते इमिजिएटली कन्सर्न एजन्सीक धाडलें पूण तांकांय म्हणून प्रोसिजर आसता सो एक कितें काम करपाचें जाल्यार गव्हर्मेंट बिल्डिंगेचें गव्हर्मेंट प्रिमायसिसाचें तेन्ना पयलीं प्रपोजल धाडचें पडटा प्रपोजल एप्रूव जावपाचें आसता मागीर टेंडर करपाचें आसता त्या टेंडराक कोणें कोट करपाचें आसता सो हो सगळो टिडियस प्रोसेस करूनच करचें पडटा नाल्यार ते मागीर ऑडीट आनी हें सगळें लागता पूण तरी आसतना आमी हो स्पेशल केस म्हणून तर फाटल्या दिसांनी एक सत्तरीनी एक असो इन्सिडंट जालो फॅन पडलो मुद्दम काय कोणें तें करूं नासतलें कितें कितें जाता आमकांय घाई करपाचें आसता बेगीन काम करूं जाय खंय तरी एक पिन लावपाची चुकली त्या खातीर एका मनशाच्या नेग्लिजन्साक लागून एका भुरग्याक मातशी इंजरी जाली तरी आसतना व्हडलें कांय वायट घडलें ना देवाचे आमी आभार मानपाक जाय पूण सेफ्टी कडेन आमी कॉम्प्रोमायज करचे ना इतलें मात शुअर टायम फ्रेम हांव सांगूंक शकना कित्याक आमी इमिजिएटली कालूच हाजेर एक्शन घेवचें म्हणून पूण एक वर्सा भितर तरी जातलें म्हाजे मतान ताचे पयलीं जावपाक जाय कित्याक इशू मातसो सिरियस आसा कित्याक माकड जर एक विशेक हांगा डेली येवपाक लागले जाल्यार डॅमेज ती वाडत रावता सो म्हाज्या दृश्टीन बेगीनूच एक 3 ते 6 म्हयन्या भितरूच हें जावपाची शक्यता आसा कित्याक ह्या घटनेची ग्रेविटी तशी आसा. आज सकाळी सर आमचे डायरेक्टर एज्युकेशन डायरेक्टर हांगासर पावले आनी ताणें सगळें पळयल्या उपरांत तांकां संस्कृती हांगासर आतां सद्याक म्हणजे ताबडतोब हाजी पळोवणी जे पळय टॅक्निशियन आसा जे त्या म्हणजे PWD जावं बाकीचे जे हेर डिपार्टमेंट आसा तांणी हांगासर येवन बेगिनात बेगीन सद्याक ते रुफींग आसा ते रुफींग आमकां थंय कोणा बसपा सारकें आसा काय कितें नाजाल्यार एक तर ताचेर कितें उपाय करचो हें तांकां कळोवपा खातीर आमकां सांगला सकाळी फुडें सोमारा दिसा तांकां आपोवचें. तुमी कितें दवरल्यार तुमकां ह्या सेफ्टी खातीर ते वयर ते सिलींग पडलें आनी भायल्यान खंय तरी माकड येता ते सेफ्टी खातीर कितें प्रिकॉशन एज अ प्रिकॉशन कितें करपाक जालें न्ही आतां प्रिकॉशन म्हळ्यार आतां सगळें हे जे फेन्सींग दिल्लें आसा तें आमच्या हातांत कांय ना पूण तुमी कितें सजेस्ट केलां आमी सजेस्ट केलां इतलें की सद्याक ते तात्पुरतो आमचे हॉलाचे दार आसा ते बंद करचे तुमी ज्या हॉलांत ते आतां फेन्सींग पडलें थंय कारण ते पडले उपरांत ते मातशें आतां थोडे लूज जाला आसा आतां मुखार जर असली घडणूक घडपा नाका कितें तुमी कितें सजेस्ट केलां सेफ्टी लागून आमी सेफ्टी खातीर सजेस्ट करूंक सोदता ते जशें आमचे डायरेक्टर हांवें सांगलां की वयले जे सिलींग आसा ते सिलींग एक तर काडप
परत जर सिलींग मारपाचेच आसत जाल्यार ते अशे तरेचे मजबूत म्हणजे फायन जे हे आसा मटेरियल ते वापरून ते तांणी जी एजन्सी आसा तांणी ते करचे ते भायल्यान जे पळय कंपाउंड आसा ते कंपाउंडाक फेन्सिंग करचे म्हणजे बरे वयर मेरेन जाचे वयल्यान माकड येवंक शकचो ना थोडी झाडां आसा त्या झाडांची भायल्यो थांग्यो ज्यो आसा त्यो त्या फेन्सिंगा कडेन तेंकून आसच्यो ना जाका लागून ते झाडां वयल्यान वयर येवन उडी मारतले आनी भितर सरून मागीर वयले जे कितें हे आसा जागे आसा तातूंतल्यान भितर सरून तांकां मेळटलें. आतां हें काम आसा तें कितले दिसा भितर पूर्ण करता म्हणलें ताणें ही गजाल आतां हें काम तेणी कितें सांगलां तुमकां 6 मंथ कितें म्हणलें तेणी सो ते सरान तांकां जेन्ना तांकां फोनार फोन केले तेन्ना तांकां सगळ्याक कळीत केलें डिपार्टमेंटाचे वेगवेगळे लोक जे आसात मनीस तांचे ऑफिशियल्स हांगासर पावले आनी तांणी कितें रिपोर्ट केला हांगासर तो आमकां रेडी करूंक नासलो जाल्यार सरान सांगलें अशें की आपणाल्या लेटरांतल्यान हे आमकां फेन्सिंग जाय बाकीची सेफ्टी जाय भुरग्याची आनी कितले दिसा भितर हें काम चालू करतले आनी एक 5-6 म्हयने भितर हें काम जातलें अशें ताणें म्हणलां आनी तें करून घेवपाची आपली तयारी आसा. नमस्कार आमी सांग्यार आसा आनी सांग्यार जर तुमी पळयत जाल्यार काल गव्हर्मेंट कॉलेज जी आसा जी सांग्यार तिका जो हॉल आसा तो फॉल सिलींग पडून जवळ 4 भुरगीं इंजर्ड जाल्लीं 4 स्टुडंट जे आसले ती इंजर्ड जाल्ली कारण ती प्रॅक्टीस घेताली कार्यक्रमाची आनी ह्याच दरम्यान तो कोसळ्ळो आनी तेंचेर पडलो तेन्ना तांकां सांग्यार आनी मागीर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मडगांव हांगा पावयलें. हॉस्पिटलांत सगळे लिडर जे आसले ते पॉलिटिशियनूय गेले सोशल वर्कर गेले आनी तेंची चवकशी केली. आयज जर पळयत जाल्यार आयज जो डायरेक्टर आसा जो एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचो तो येयल्लो आनीक कॉलेजीचो प्रिंसिपल आहलो आनीक तेंच्यांनी सांगलें आसा की कशे पद्दतीन माकड जे आसा रानटी ते कॉलेजीक भितर सरता आनी धुसघूस घालता हेचे खातीर खंय तरी एक फेन्सिंग हें करतले किंवा बाकीचे सगळे हें आसा तेजेर आमी लक्ष दितले आनी सविस्तर म्हायती जी आसा ती पत्रकारांनी ताका नदरे हाडून दिली कशी पद्दतीन माकडां जर हाडयतले जाल्यार कितें करपाक जाय आनी ह्या हितून आपूण पावल उखलेलो जाल्यार डायरेक्टरान सांगलें आसा. पूण एकच गजाल आसा की गव्हर्मेंटान जेन्ना कामां करता तेन्ना कॉन्ट्रॅक्टर जे आसा ते कॉन्ट्रॅक्टराक बरे कॉन्ट्रॅक्टराक काम दिवपाक जाय पूण हें जायना खंय तरी एक लो ग्रेडीचे कॉन्ट्रॅक्टर काम घेता आनी लो ग्रेडीचें काम हें तुमकां दिसून येता हें अशें जावपाक जायना कारण भुरगीं शिकपा खातीर कॉलेजीक येता आपलें जिवन खंय तरी घडोवपा खातीर येना हें एज्युकेशन डिपार्टमेंट आसा हेणी लक्षांत घेवपाची गरज आसा. आमी पळयता सांगेचो आमदार आनीक समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हेणी तांकां कालच इन्स्ट्रक्शन दिलें की जातले बेगीन वचून कॉलेजीच्या जे हे कोसळ्ळां सिलींग तेजी हें करा म्हणून चवकशी जावपाक जाय म्हणून आनी त्या दरम्यान तो आयज जी ह्या हेड मास्टर किंवा जो डायरेक्टर एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचो ही तेंची भेट जाल्ली आसा आनीक ह्या हेजेर चवकशी जातली तशेंच काम जे आसा तें कामूय बीन करतले तशेंच जे माकड रानटी माकड जे कॉलेजीक येता तेंची वाटूय बंद करपाक फेन्सिंग हें आमी घालतले अशें तेणी सांगलें आसा. इन गोवा खातीर उदय जयकर सांगे.